ह्यो पळयात, आयज ह्यो माणक्यो हाडल्यात. तर ह्यो माणक्यो कश्यो तळपाच्यो, कश्यो फ्राय करून घेवपाच्यो तें हांव तुमकां दाखयतलें आतां. तेन्ना ह्यो माणक्यो पयले ताज्यो आसा. तेन्ना ह्यो माणक्यो आतां क्लीन करून घेतल्या हांवें. पळय कश्यो क्लीन करून घेतल्या त्यो. जाय जाल्यार एकूच कापून एकूच करूं येता, नाजाल्यार 2 तुकडे सुद्दां करूं येता. अशें हांवें एकूच माणक्यो अशें कापून घेतला आनी ताका मीठ लावन घेतलेलें आसा. बरें मीठ लावपाचें आनी थोडो 5-10 मिनटां दवरपाचें. आनी मीठ लायल्यार 10 मिनटां उपरांत ताका थोडें आमटाणीचो पल्प घालपाचो. आमटाणी चिंचेचो कोळो तो घालपाचो. तो मातशें कालोवन घेवपाचें, मातशें ताका सगळ्याक लागूनी बरें म्हणून. तेच्या नंतर थोडीशी हळद घालपाची. थोडीशी मिरची पावडर घालपाचो. आंबट तिखट अशी टेस्ट येवनी आनी ते कालोवन घेवपाचें. सगळ्याक सारकें लागूनी. सगळे वटेन सगळ्याक लागूनी आतून परतून सगळें लावन घेवपाचें. हें लावन जाल्या नंतर 10 मिनटां दवरपाचें लावन. तोपर्यंत तवो गरम करपाक दवरपाचो. तवो गरम करपाक दवरा आनी ते तवो गरम जाल्या उपरांत थोडेशें तेल घालून तव्यार फ्राय करून घेवपाचें. हें पळया, हांव फ्राय करून घेता. थोडेशें तेल घालप तवो तापल्या नंतर. मागीर जे मिरसांग पिठो लावन दवरलेले आसता ताका रवो लावन घेवपाचो दोनी सायडीन आतून परतून. आनी ते तापलेल्या तव्यार तेलान सोडपाचो. तव्यार घातलेले आसा भाजपाक. तेचे वयल्यान थोडें तेल सोडात. आनी मिडियम फ्लेम दवरा, गॅसाची मिडियम फ्लेम दवरा. माणक्यो भाजता आसतना भाजल्यानंतर फट्ट फट्ट करून आवाज येतलो मातसो. भिवपाची कांय गरज ना.
पळय कशें भाजता ते. तेल सोडला सायडींतल्यान. हे भाजल्या नंतर गरम गरम खावपाक खूब मजा येता. थोड्या वेळान एके सायडीन भाजल्या नंतर परतून घेवप ते. पळय हांव कशें परतून घेता ते. अशें परतून घेवप. अशें परतून घेवप. आणि थोडे वयल्यान परतिल्या नंतर इल्लें तेल सोडा. भाजता आसतना तुरीच येता, खायन दिसता आनी खावपाक खूब बरें लागता. खूब म्हणजे खूब बरें लागता. म्हाका तर ह्यो माणक्यो खूब आवडटा. आतून परतून हे सगळे वटेन भाजपाक जाय. पळोवपाक तर खूब बरें दिसता आनी एक गरम गरम शीता बरोबर तोंडाक लावपाक दिया. आता ह्यो भाजल्या. आता गॅस बंद करा. जर तुमकां ह्यो माणक्यो फ्राय आवडल्यो जाल्यार म्हजो चॅनल लायक करा आनी सबस्क्रायब बी करा. विसरूं नाकात. देव बरें करूं. फुडले फावट अशेंच हांव तुमचे कडेन आनी कितें तरी नवीन आयटम घेवन येतलें. तोपर्यंत देव बरें करूं.